नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. काणकोण बायपासाच्या बेंदोर्डे ते पोळे मेरेनच्या 22.10 किलोमीटर पट्ट्याच्या 4 पदरीकरणा खातीर केंद्र सरकारान 1,376 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारताच्या इतिहास पुस्तकांनी राष्ट्राच्या नायकांचेर सदांच अन्याय केला अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. सण उत्सवाक लागून आमचे मदलो एकचार वाडटा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत आदिवासी जमातींतल्या बेरोजगार भुरग्यांक प्रशिक्षण दिवन तांकां रोजगाराची संद उपलब्ध करून दिवपा खातीर केंद्र सरकारान वन धन विकास केंद्र ही येवजण चालीक लायल्या. आनी कला अकादमीच्या 77व्या मराठी अ गट नाटक सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर जालां. आतां पुरा खबरो. काणकोण बायपासाच्या बेंदोर्डे ते पोळे मेरेनच्या 22.10 किलोमीटर पट्ट्याच्या 4 पदरीकरणा खातीर केंद्र सरकारान 1,376 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. केंद्रीय रस्ते आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी ट्वीट करून ही म्हायती दिल्या. हो रस्तो मुंबय ते कन्याकुमारी कॉरिडॉराचो भाग जावन आसा. मडगांव, कुंकळ्ळी आनी काणकोण ह्या 3 शारांक जोडपा सयत ह्या रस्त्यान जोडणेंत सुदारणा जातली अशें केंद्रीय मंत्र्यांनी म्हळां. बेंदोर्डे, कोर्डे, बार्से आनी काणकोणच्या लोकांक कर्नाटका सयत महाराष्ट्रांत वचप सोयीचें थारतलें. अपघात जावपी वाठारांचो धोको उणो करपा सयत येरादारीत सुदारणा करपा सयत वाठाराच्या उदरगतीक उर्बा दिवपाक ह्या पट्ट्याचें 4 पदरीकरण लावकारी थारतलें अशें केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी म्हळां. भारताच्या इतिहास पुस्तकांनी राष्ट्राच्या नायकांचेर सदांच अन्याय केला अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. ते आयज नवी दिल्लींत सुटके झुजारी आनी समाज सुदारक राजा महेंद्र प्रताप हांच्या 138व्या जयंती निमतान उलयताले. महेंद्र प्रताप सिंग आनी हेरांच्या सर्वोच्च बलिदानाचेर भारताच्या सुटकेची बुन्याद उबी आसा. राजा महेंद्र प्रताप हे जन्मजात राजनायक, राज्यकर्ते आनी राष्ट्रवादी विचारांचे आशिल्ले. भारताच्या इतिहास पुस्तकांनी अशा नायकांचेर अन्याय केला अशें तांणी हे वेळार उलयतना सांगलें. देवूळ हें आमचें श्रद्धास्थान आसा. मतभेद विसरून आमी देवळांत वतात आनी सण उत्सव मनयतात. ह्या सण उत्सवाक लागून आमचे मदलो एकचार वाडटा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पेटवाडा कुडण्या श्री महालक्ष्मी देवळाच्या भांगरा महोत्सवी लक्ष्मी पुजना वेळार आयोजीत कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. उपरांत मुखेलमंत्री डॉ सावंत हांचे हस्तुकीं कुडणे गांवचे मधुकर मळीक, समाजसेवक, निवृत्त सैनीक अमर मळीक, आदले सरपंच नंदा मळीक आनी डॉ नवनाथ मांद्रेकार हांचो शाल, श्रीफळ आनी स्मरणचिन्ह दिवन भोवमान केलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ सावंत हांचे हस्तुकीं सानवी मांद्रेकार, दिप्ती मायणेकार, दक्ष मायणेकार, दिप्ती पेटकार आनी तेज पेटकार ह्या 12वेच्या गुणी विद्यार्थ्यांचो भोवमान केलो. ह्या वेळार हेर मानेस्तांचीं उलोवपां जालीं. गोंयांत आदिवासी जमातींतल्या बेरोजगार भुरग्यांक प्रशिक्षण दिवन तांकां रोजगाराची संद उपलब्ध करून दिवपा खातीर केंद्र सरकारान वन धन विकास केंद्र ही येवजण चालीक लायल्या. मंत्रालयान दिल्ले म्हायती प्रमाण भारतांतल्या आदिवासी समुदायाचे उपजिविकेंत सुदार हाडपाच्या हेतान प्रधानमंत्री वनधन येवजण वा वनधन विकास येवजण चालीक लायल्या. रान आदारीत उत्पादन तयार करपा खातीर आनी आदिवासी समुदायाक कुशळटाय प्रशिक्षण आनी तांक वाडोवन तांची येणावळ वाडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. हे येवजणेचे 3 पावंडे आसात. गांव पावंड्यार वनधन विकास केंद्र, क्लस्टर पावंड्यार वनधन विकास संरक्षण समिती आनी जिल्लो पावंड्यार वनधन विकास समूह स्थापन जाल्यात. पुराय भारतांत 3,958 केंद्रां स्थापन जाल्यात आनी ह्या केंद्रा खातीर 587 कोटी इतलो निधी मंत्रालयान दिला. तातूंतलीं 10 केंद्रां गोंयांत आसात. ह्या केंद्रां खातीर 1.50 कोटी इतलो निधी मेळ्ळा. 3,000 एसटी समुदायांतले लोक ह्या केंद्रांनी प्रशिक्षण घेतात अशी माहिती मंत्रालयान दिल्या. गोंयांत केंद्राचे सागरमाला खाला 9 प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. तातूंतले 5 प्रकल्प पुराय जाल्यात आनी 4 प्रकल्पांची अंमलबजावणी चालू आसा अशी माहिती केंद्रीय बंदर आनी जलमार्ग मंत्रालयान दिल्या. सागरमाला येवजणे खाला बंदर सुविधा प्रकल्प, दर्यादेग बर्थ प्रकल्प, रस्ते आनी रेल्वे प्रकल्प, नुस्तेमारी जेटी, कुशळटाय उदरगत प्रकल्प, दर्यादेग समुदाय उदरगत, आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्यो क्रूज टर्मिनल आनी रो पॅक्स फेरी सेवा सारके अभिनव प्रकल्प बांदपा खातीर मंत्रालय राज्य सरकाराक अर्थीक निधी दिता. गोंयांत 9 सागरमाला प्रकल्पांचेर 763 कोटी खर्च जाल्यात. तातूंतले 5 प्रकल्प पुराय जाल्यात आनी तांचेर 85 कोटी रुपया खर्च केल्यात.
नवीन 4 प्रकल्पांची अंमलबजावणी जाल्या आनी हे खातीर 677 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. कला अकादमीच्या 77व्या मराठी अ गट नाटक सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर जालां. 26 डिसेंबर 2024 सावन ही सर्त सुरू जातली. कला अकादमीच्या दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत सुरू जावपी हे सर्तींत वट्ट 18 नाट्य संस्थांनी वांटो घेतला. ही सर्त दर 16 जानेवारी 2025 मेरेन चलतली. 26 डिसेंबराक इंद्रेश्वर यूथ क्लब गांवडोंगरी हांच्या रेंज हार्ट ह्या नाटकान हे सर्तीक सुरवात जातली. 16 जानेवारीक श्री हनुमान सेवा समितीच्या चाटा आनी वाटा ह्या नाट्य सादरीकरणान ही सर्त सोंपतली. दर दिसा सांजे 7 वरांचेर हे नाट्यप्रयोग सादर जातले अशें कला अकादमीन कळीत केलां. हे सर्तींत जैतिवंत जाल्ल्या नाटकांक महाराष्ट्र राज्य नाट्य सर्तींत वांटो घेवपाची संद मेळटा. वेळसांव पंचायतीच्या आयज जाल्ले ग्रामसभेत रेल्वे दुपेट मार्ग तशेंच कोळशाच्या रेल्वे येरादारीक विरोध करपी थाराव मानून घेतला. सरपंच मारिया गोवया हांच्या येजमानके खाला आयज ही बसका जाली. बसके उपरांत उलयतना सरपंच गोवया हांणी म्हळां की रेल्वे मार्गाचें काम सुरू करपाक पंचायतीन रेल्वे मंडळाक मान्यताय दिल्या म्हूण ग्रामसभेत कांय जाणांनी तिडक उक्तायल्ली. मात रेल्वे मंडळाक मान्यताय दिवपाचो अधिकार पंचायतीक ना म्हूण उच्च आनी सर्वोच्च न्यायालयान पंचायतीन दिल्लो मान्यताय भायर मारल्या. वैयक्तीक कागाळ्यो आसा जाल्यार त्यो रेल्वे मंडळा कडेन दवरच्यो अशें न्यायालयान स्पश्ट केलां. आपूण सदांच गांवांतल्या लोकां बरोबर आसतले आनी रेल्वे दुपेट मार्गाच्या आड आसतले तशेंच अशें वेळसावच्यो सरपंच मारिया गोवया हांणी सांगलां. फाटले कांय दिसांनी राज्यांतलें तापमान उणें जायत आसा. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण फुडले 5 दिसां खातीर राज्यांत उण्यांत उणें तापमान 22 ते 23 अंश आनी चडांत चड 32 ते 33 अंश सेल्सियस मदीं आसपाची शक्यताय आसा. मजगतीं बंगालच्या खाडींत तयार जाल्ल्या उण्या दाबाच्या पट्ट्याक लागून 2 ते 4 डिसेंबर ह्या काळांत दोनूय जिल्ल्यांनी मध्यम प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय खात्यान उक्तायल्या. पूण ह्या 3 दिसां खातीर पावसाचो अलर्ट जारी करूंक ना. इतले मजगतीं फेंगल चक्रीवादळाच्या फाटभुंयेर आयज भारतीय हवामान खात्यान तामिळनाडूंत रेड अलर्ट जारी केला. आयज उत्तर तामिळनाडूंत आनी फाल्यां तामिळनाडूंतल्या कांय भितरल्या वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. फाल्यां दक्षिण कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, याजम, रायलासीमा, केरळ आनी माहे ह्या वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र म्हापशें हांणी कवी सर्गेस्त प्रकाश पाडगांवकार हांच्या 76व्या जयंती निमतान बुधवार 4 तारखेक सांजेच्या 4 वरांचेर खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्या. ही कार्यावळ कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या सभाघरांत जातली. हे कार्यावळींत सर्गेस्त कवी प्रकाश पाडगांवकार हांचे यादस्तीक घडोवन हाडिल्ल्या अखील गोंय पावंड्यावयल्या कविता लेखन सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामां भेटयतले. उपरांत कार्यावळींत पाडगांवकारांच्या वेंचीक कवितांचें सादरीकरण जातलें. 1 डिसेंबर सावन 19 किलांचो वेवसायीक गॅस सिलिंडर ₹16.50 पयशांनी म्हारग जाला. आतां दिल्लींत तो ₹1,818.50 मेळटलो. म्हयनोभर आदी ताची किंमत ₹62 वाडून ₹1,802 जाल्ली. आधार मुफ्त अपडेट करपाची निमाणी मुजत ह्या म्हयन्यांत सोंपता. चंदीगडांत जावपी ज्येश्ठ बायलांच्या एका दिसाच्या क्रिकेट सर्तींत वांटो घेवपा खातीर गोंयचो पंगड जाहीर केला. संजुला नायक ह्या पंगडाची मुखेली आसा. पंगडांत 16 क्रिकेट खेळगड्यांचो आस्पाव आसा. संजुला नायक, तरन्नुम पठाण, प्रिती यादव, पूर्वजा वेर्लेकार, पूर्वा भायणकार, तेजस्विनी दुर्गद, सावली कोळंबकार, हर्षदा कदम, हर्षिता यादव, उर्वशी गोवेकार, सेजल सातर्डेकार, कृपा पटेल, अतश्री शिवलकार, तनिषा गायकवाड आनी पल्लवी बोडके तशेंच उस्मा खान ह्या खेळगड्यांचो ह्या गोंयच्या पंगडांत आस्पाव जाला. गोंयचो गोमंतक मराठा समाज आपली अंदू 100 वर्सां पुराय करता. त्या निमतान 2 दीस सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. पणजेच्या दयानंद स्मृती इमारतींतल्या राजाराम स्मृती सभाघरांत 24 आनी 25 डिसेंबराक ही कार्यावळ जातली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. काणकोण बायपासाच्या बेंदोर्डे ते पोळे मेरेनच्या 22.10 किलोमीटर पट्ट्याच्या 4 पदरीकरणा खातीर केंद्र सरकारान 1,376 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. भारताच्या इतिहास पुस्तकांनी राष्ट्राच्या नायकांचेर सदांच अन्याय केला अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां.
सण उत्सवाक लागून आमचे मदलो एकचार वाडटा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत आदिवासी जमातींतल्या बेरोजगार भुरग्यांक प्रशिक्षण दिवन तांकां रोजगाराची संद उपलब्ध करून दिवपा खातीर केंद्र सरकारान वन धन विकास केंद्र ही येवजण चालीक लायल्या. आनी कला अकादमीच्या 77व्या मराठी अ गट नाटक सर्तीचें वेळापत्रक जाहीर जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.